मग चलो तुमकां समेस्तांक म्हजो मोगाचो प्रणाम सद्या काळ असो 18 आयतार आनी आयताराच्या वचपाचेर थोडो नियाळ आमी करया. पयल्यान पयलें एक गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. उत्तर प्रदेशाच्या अयोध्या म्हणल्या गांवांत मोहम्मद शरीफ म्हणलो एका व्यक्तीक 2021 नोव्हेंबर 8 पद्मश्री प्रशस्ती मेळ्ळी. कित्याक मेळ्ळी? ताच्या एकल्याच पुताक तरणाट्या पुताक कोणी जिवीशमान खान उडयल्लें. ताणें जायते दीस पुताक सोदना केल्या उपरांत निमाणें ताजी पुताची कूड मेळटना ती सगळी मनजातींनी खावन गेल्ली आनी कितेंच नातलें थंयसर. त्या दीस तो एक निर्धार करता, ह्या दिसा उपरांत खंयच्याय एका व्यक्तीक मरणाची रीत नासतना वचनाय. देखून ताणें रेल्वे स्टेशनांनी, पुलीस स्टेशनांनी, गव्हर्मेंट आस्पत्र्यांनी अनाथ कितली कुडी मेळ्ळ्यो त्या सगळ्यांक बरी मरणाची रीत तांच्या धर्माच्या शास्त्रा प्रमाणे केली. आनी मगोच्यो न्हू 1992 तावन 2021 30 वर्सां ताणें 25,000 मेल्ल्या कुडींक मातयेक लावचें काम केलें. पूण हर एक कुडीक मातयेक लायतना ताच्या काळजांत आपणाच्या पुताचो ताका उडास येतालो. काळजांत वर्तेक जडायेचें दूख घेवन ताणें हें काम केलें. आनी हें घडीत आज तुमकां कित्याक सांगता? मतेवाच्या वांजेलांत 5,000 लोकांक जेवण दिवच्या पयलें स्नानीक जोवची गुमटी कापल्ली घडीत आमी वाचता. बघचो न्हू, जेजूक जायतें दूख भोगलें स्नानीक सुवां मरता आसतना. देखून तो एका वरबिंगड सुवातेर वचून समाधान घेवया, विशय घेवया म्हूण तो गेल्लो. आनी लोक थंयसर हारीने येयले. इवन इन दॅट ग्रीफ Jesus was available to people. मगोच्यो न्हू, हांगा पळया, जेजू इन ग्रीफ ही रेस्पॉन्डिंग टू द ग्रीफ ऑफ पीपल. ताच्या दुखींत लोकांच्या दुखींक तो रेस्पॉन्ड करता. देखून जेजूचे स्वभाव हो. देखून हें घडीत हांवें तुमकां सांगलें, जेजू 5,000 लोकांक जेजून जेवण दिवच्या ह्या आजापांत आमकां कितें लिसांव आसा? एक 7-8 लिसांव आमी शिकया. पयलें जावन आसा, लोकां जमो जेजूक समस्या जावना. ते 5,000 जावं 25,000 जावं, जेजूक लोक ताचे लागीं येताना केदींच ताका समस्या म्हूण भोगवना. पूण शिसांक भोगलें. शिसांनी एक इमिडिएट सोल्युशन, तांकां दन सोडल्यार तांची भूक थांबतागी. देखून मगोच्यो न्हू, जेजू म्हणटा तुमी कितें म्हण तांकां खावंक दिया. जेजू कित्याक तशें म्हळें? मतेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता ह्या आजापाच्या पयलें जेजून शिसांक अधिकार दिल्लो. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जिवंत करा, देंवसार धांवडाया, फुंक्याक तुमकां दिला फुंक्याक तुमी दिया. तांकां एक अधिकार आशिल्लो त्या लोकांक जेवण दिवचें, पूण तांणी अधिकार वापरलो ना. देखून मगोच्यो न्हू, जायते पोटी आमकां 5,000 लोकांक जेवण दिवंक जावचें ना. एका दोगांक मनी दिव येतगी. देखून तुका कितें करूंक जाता तें कर म्हणटा जेजू. सुलाभ वाट सोदच्या पयलें तुका कितें करूंक जाता, वॉट यू कॅन डू. मदर तेरेसा म्हणलें तें, म्हाका सगळ्या संवसाराची पिडा वा भूक थांबोवंक जावचें ना, पूण एकल्याक सांत्वन दिवंक म्हाका साध्य आसा. पयलें. दुसरें, वी सी आर रिसोर्सीस एंड प्रॉब्लेम. मगोच्यो न्हू, शिसांनी तांचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण 5,000 लोक आमचे लागीं आसची संपन्मुलां आनी आमचे समस्या व्हडले म्हूण बघतात. पूण भावार्थाच्या दृश्टीन पळयल्यार मगोच्यो न्हू, आमची संपन्मुलां ल्हान जावंक पुरो, पूण देवा सांगता त्या समस्यांक पावोवंक ती सकतात. कित्याक म्हळ्यार रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत अध्याय 4 वाक्य 2 तावन 4 इलिशा प्रवादी लागीं एक बालशालीचो व्यक्ती येता आनी 20 बकऱ्यो हाडून येता. आनी एलिशान म्हळें ते 100 जाण आसा तांकां वांट म्हूण. ते वांटले आनी उरल्यो. देखून म्हजे लागीं म्हजी संपन्मुलां उणी आसात. रिसोर्सीस आर व्हेरी स्मॉल आनी माय प्रॉब्लेम इज बीग अशें आमी चिंतचेंत न्हय. दुसरें. तिसरें, आमचे लागीं कांय ना म्हणून म्हणनाका. जायते पोटी आमी म्हणचे आसा आमी दुबळीं, आमचे लागीं कांय ना म्हणून. देखून मगोच्यो न्हू, सोम्या कडेन येताना आमचे लागीं कांय ना म्हणून म्हणनाय. तुजे लागीं नातलेलें देव विसारिना आनी तुवें कितें दिलां पळय तांचो देव आजाप करता. देखून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8 वाक्य 12 आमी वाचता, ताणें हात उखलून दिल्लें देव घेता. आमी हर एक आयतारा मिसाक येता आसतना आमी खाली हातान येवचें न्ही. देखून आमी कितें दिलां
तांचो देव आजप करता. देखून जेजूक ते 5 उंडे गरज आसली गी म्हूण तुमी एक सवाल विचारूंक पुरो. अशें दिव येत आसलें न्ही गे. आमी कितें दिलां पळय तांचो देव आजप करता. देखून हर एक आयतारा मिसाक येता आसतना खाली हातांनी येनाका. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत एंड्रू तो हर एक फावटी जेजू लागीं येता आसतना तो खाली हातांनी येना. पयलें व्यक्तीक नटल्यार वस्तू हाडटा. पयलें ताणें कितें हाडलें म्हळ्यार ताच्या भावा पेद्रूक आपोवन हाडून आयलो. आमकां मिसाक येता आसतना जायत्या लोकांक आपोवन हाडूंक जायना. देखून आमी वस्तू हाडून येता. दुसरें एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो त्यो जेजू लागीं तो व्हरून गेलो. तिसरें जुवांच्या वांजेलांत जायत्या ग्रीकांक जेजू लागीं वचूंक जाय आसलें. ते फिलीप लागीं गेले आनी फिलीप म्हणलो आय एम नॉट क्वॉलिफायड टू टेक यू टू जीजस बट देर इज अ पर्सन एंड्रू. तो तांकां जेजू लागीं आपोवन व्हरून गेलो. देखून मोगोच्यो न्हू एवरी टायम वेन यू कम टू चर्च ब्रिंग समवन ऑर समथींग. दुसरें आमचो भावार्थ केदळ आराम जाता. जेन्ना आमचे लागीं संपनपुरा सगळीं खाली जालीं आमची सकत सगळीं खाली जाली म्हणटा आसतना आमचो भावार्थ आराम जाता. देखून संपन म्हणटा वेन आय एम वीक देन आय एम स्ट्रॉंग. देखून मोगोच्यो न्हू आज भावार्थांत हर एक संगती आमचे कश्ट आमी पळोवंक जाय. आनी चवथें ओबिडियन्स बिफोर मिराकल म्हळ्यार हर एक आजप केदळ जाता म्हळ्यार आमी विदेय जाताना. देखून शिस विदेय जाले. जेजून म्हळें तांकां पंक्तीर बसया आनी ते जायते तोंड आसलें शिसांनी बसयलें. आनी जेजून म्हळें ते 5 उंडे हांगासर हाडा. ते विदेय जाले. फिर देर इज ओबिडियन्स देर इज अ मिराकल. इज अ फोर्थ पॉयंट. फिफ्थ जीजस थँक्ड गॉड बिफोर मिराकल. मोगोच्यो न्हू जेजून कितें केलें म्हळ्यार आजप करच्या पयलें देवाक अर्गां दिलीं. आमच्या जिवितांत आजप जाल्ल्या मागीर आमी अर्गां दिवंक पुनशेताक गी आमचे इगर्जेक येता. न्ही क्रिस्ती जिवितांत जेजून आमकां शिकोवचें व्हरतली सावन आमच्या जिवितांत खंयचेय कश्ट येवं दी आमी देवाक अर्गां दिवया थोडो आजप जाता. देखून कश्ट दल्लू नश्ट दल्लू ಮರಣ ದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ನಾನು ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ म्हणलें हे पुतर तुमी गीत आयकलां जावं पुरो. देखून मोगोच्यो न्हू पळया जेरिको कोटें पडच्या पयलीं ताणें देवाक अर्गां दिलीं. उपरांत देखून आमकां जीक मेळच्या पयलींच आमकां जीक मेळटली म्हणल्या भरवशान आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. सिक्स्थ ब्लेसिंग इज इन ब्रेकिंग. उपरांत जेजून कितें केलें म्हळ्यार उंडो मोडलो. देवाक अर्गां दिवन उंडो मोडलो. द ब्लेसिंग इज ऑलवेज इन ब्रेकिंग. ब्रेकिंग नासतना जेजून कोणाकय वापरूं ना. पळया कितल्या शिसांक आपयलें कितल्या प्रवाद्यांक आपयलें तांकां मोडलें. मोडलेले मनीस ते ब्लेसिंग जावंक पावले. पेद्रूक मोडलो संपूर्ण तो खाली जालो. उपरांत ताका वापरलें. पावलूक धर्मीक शेवटिलें. ताका मोडलो तसो अहंकार मोडलो. देखून देव तुका मोडतना बेजार पावो नाका. तो तुका वापरता म्हणून अर्थ. इफ गॉड इज ब्रेकिंग यू दॅट मिन्स ही इज गोईंग टू ब्लेस यू. देखून ब्रेकिंग समटायम इज पेनफूल बट गॉड इज गोईंग टू यूज यू. सातवें शिसांच्या हातांत दिलें. हें एक आजप मात्र जेजून शितांच्या हातांत केल्लें. इतले जाणां पिडेस्तांक गूण केलें. इतले देंवसार धांवडायले. खंयच्याकय जेजून शिसांक वापरूं ना. हें आजप शिसांच्या हाती कित्याक दिलें. हांगासर एवकरिस्त आमी आमच्या मतीक हाडया मोगोच्यो न्हू. कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या अखेर पर्यंत जें कितें जेजून 5,000 लोकांक दिल्लें आसा निमाण्या जेवणार केल्लें आसा तिबेरिया सरोवराच्या तडीर केल्लें आसा ताणें उंडो घेतलो मोडलो आनी शिसांक दिलो. एम्मावसाच्या वाटेर केल्लें आसा तें संवसार आसा पर्यंत तें जावंक जाय आनी शिसांनी तें करूंक जाय म्हणल्या त्या उद्देशान शिसांच्या हातीन दिलें. आनी 8वो विशय आसा देवाचें बेसांव व्यर्थ जायना. हाच्या पयलीं एक विशय सांगता हांव तुमकां. जें कितें जेजून म्हाका दिलां तें हांवें वांटल्यार म्हाका केदींच खाली पडचें ना. पळय ह्या शिसी वांटूनच गेले. कोणें एका शिसाक एक स्वार्थ मनोभाव तेज्या मतीन येवना. आमी एक दाली भितर दवरया आमकां मेळटा गी ना गे लोकांक वांटल्यार ना. ते वांटूनच गेले आनी 12 दाली भरती जाली. देवान दिल्लें आमी जेन्ना वांटता तें आमकां खरेंच फाटीं मेळटा. देखून जेजू म्हणटा देवाची बेसांवां व्यर्थ जायनाय. द 8th पॉयंट इज
ती कुडकेत उंडे तरी ती देवाचें बेसांव तें ल्हान जावं पुरो तें केदींच व्यर्थ जायनये देखून देवान तुका एक तालेंत दिलां देवान तुका एक सकत दिल्या जर तर ती व्यर्थ जाता तर देव उगोस रावचना तो म्हणून तें एकठांय करा 12 जाणांक 12 दाली मेळ्ळीं देखून 9वे विशय आसा 9th जेजूच्या शिसांक लोकांतावन कितें घेतलां तें मात्र जेजूक दिवंक जाता आमी कितें जेजूक दिवचें आमचे लागीं कितें ना प्रत्येक जावन जेजूच्या शिसांक हांवें लोकांतावन कितें घेतलां जावं पुरो थोडे फावटी बेसांव थोडे फावटी शिराप थोडे फावटी संतोश थोडे फावटी बेजाराय थोडे फावटी सूख थोडे फावटी दूख थोडे फावटी भलायकी थोडे फावटी पिडा शिडा देखून लोकांतावन हांवें कितें घेतलां तें मात्र म्हाका लोकांक दिवंक जाता देखून म्हाका न्हू आज 9 विशय आमी नियाळ केले आनी मुखले ह्या आज्यापतावन कितें आमकां लिसांव आसा जें कितें जेजूक तावन हांवें घेतलां तें हांवें लोकांक वांटोवंक आसचें लोकांतावन हांवें कितें घेतलां तें जेजूक दिवंक आसचें देखून म्हाका न्हू लोकांनी तुका बेजार केलें लोकांनी तुका इन्सल्ट केलें जेजूक दिवया आमी चड म्हाका बेजार जावचें ना देखून आनी एक विशय जेजू आईच्या बांजेलांत आमकां एक गजाल कडेन तुका कितें करूंक जाता तें कर ऑन वॉट यू आर इन्वेस्टींग हाच्या पयल्या वाचपान पळया आमचो दुडू आमी व्यर्थ संगतींक इन्वेस्ट करता व्यर्थ संगतींक देखून व्यर्थ संगतीन जिवीत दिवच्या संगतीक इन्वेस्ट करा येया आनी खाया आनी येया आनी पियेया देखून म्हाका न्हू देव आमकां आपयता आनी सांब पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान ताचे कश्ट सांगता ते कश्ट आसल्या काळजांत तो सेवा करता देखून जेजू बरी आनी सांब पावला बरी आमच्या काळजांत एक तुटलेलें काळीज आसा बेजाराचें मोन आसा तें घेवन वी आर ऑल वुंडेड पीपल वी कॅन हील द वुंड्स ऑफ द पीपल बाय आवर वुंडेडनेस देखून आज हे देवाचे उतराचे तोड नियाळ हांवें तुमच्या मुखार दवरलो देखून म्हाका न्हू ह्या 5000 लोकांक जेवण दिल्लें हें घडीत आसा तें नियाळ करता आसतना तुमचीं कांय जेजू ह्या घडीता मुखांत उलयला जावं पुरो कमेंट सेक्शनान तें बरया आनी सगळ्यांक तुमकां साथ जाल्या तर तुमच्या कुटुंबाक सांगाता हो व्हिडिओ शेअर करा तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं